स्पिरिचुअल नावस हिस ग्रेस रमण राधाकुंड प्रभुजी हंगेले कार्मिक नावस श्री रवींद्र मल्य मामूस हन्य सची बॉम्बे इतो हन्नी गोवर्धन इको विलेजाचे इंटरनॅशनल मार्केटिंगाचे आणि टुरिझमाचे एक डायरेक्टर जावन आसाचे मधुबन आश्रमाचे ऋषिकेशाचे वन ऑफ ट्रस्टी जावन आसाचे 1997 अंतू सौदी अरेबियंतू पेट्रोकेमिकल कंपनींतू वर्क करता आशिल्लींची तेदना तन्नी इस्कॉनाक कनेक्शन जाले तन्नी तई श्रीला प्रभुपादल तंगेले लीलामृत म्हणजे भारी चंदशील बुक वाजिलींची आणि तेदना तन्नी ब्रह्मचारी जावचे डिसाइड केले श्री राधानाथ गोपीनाथ टेंपल इस्कॉन चौपाटींतू अन्नी ब्रह्मचारी जावन जॉइन जाल्लींची तशीची टेंपलांतू मस्त सेवा करता आसाची आणि करता आशिल्लींची 1999 दाखोनू कार्तिक मास यात्रा कंडक्ट करता आसाची मोर देन 20 इयर्स दाखोनू तन्नी करता आसाची राजन भक्तांक तन्नी कार्तिक मासांतू यात्रा कंडक्ट करताची आता तन्नी एट प्रेजेंट प्रपंचाचे विंगड देशाचे योगा ग्रुपाच्या भारतांत अशे विंगड तीर्थस्थळाक यात्रे करता आसाची हरे कृष्ण प्रभुजी हरे कृष्णा महामंत्र सांगून हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा प्रभुजी दंडवत प्रणाम स्वागत हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम सकड़ांके नमस्कारो हरे कृष्णा ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितमेन तस्मै श्री गुरवे नमः। आज आम्ही श्रीमद भागवतम आम्ही सुरे श्रीमद भागवतम वाचूच फुडें ताचे महात्म्य कसा नाही म्हणून आम्ही एक दृष्टांत कसा नासता तांचो भागवतमांत कसा नासता तें कसाला वाजूका म्हणून आम्ही आमगेले इंट्रोडक्शन तशी महिमा अमृत महिमा म्हळ्यार ताजी कसन तांतू आसा आनी त्या पुरो आमकां कशें तें भागवतम आयलें आनी पुरो आमी पळोवचें आसता तांतू तरी आमी खंय भोंवच्या वता म्हूण लागता अमेरिका वता म्हूण लेखल्यार आमी कसां करतात म्हळ्यार आमी थंयचे विशयांतू कसकसान खंय वचूं येता कसकसान पळोवं येता हें त्या म्हणून आमी आज काल गुगल करून आमी पुरा डेटा कलेक्ट करतात तशींच आमी आमगेलें श्रीमद भागवतम वाचूका म्हणून आमी लेखिल्लें आसा पण ताच्या विशयांतू आमकां कसकसान गोत्ता आसुका आमी कसकसान म्हळ्यार ताजें बॅकग्रावंड कसं तें भागवतम आयली कशी ह्या पुरा विशयांत आमी आज ताजे विशयांतू आमकां आज विप्रसुदामा आनी सांगतात पण आमी पळयतात की व्यास मुनी जेन्ना सरस्वती नदीर बसून तांणी मस्त पुरा उपनिषद 108 उपनिषद 18 पुराण महाभारत आनी पुरा बरोवन जाल्ली मागीर तांकां एक मनांतू एक शांतीशी मेळका तें मेळ्ळी तांणी तांगेले गुरू नारद मुनी थंय येतात तांकां निमगितात की अशें हांव पुरा इतलें पुरा पुराणांनी बरयल्यान ती जाल्यार म्हागेल्या मनांत एक शांतीशें म्हळ्यार एक सॅटिस्फॅक्शन ना इत्याक म्हणून नारद मुनी मागीर तांकां सांगतात की तुमी पुरा म्हळ्यार पुरा उपनिषद जें बरयलां तांतू मोस्टली एक फ्रुटिव्ह मेंटालिटी म्हळ्यार कसांनी हें केल्यार तुमकां हें मेळटा आनी कसांनी केल्यार तुमकां दुसरें कसांनी मेळटा म्हळ्यार एक फ्रुटिव्ह मेंटालिटी म्हणटात ताका तें चड करून दिल्ल्यान तुमी पण देवाल विशयांत तुमी गुणगान आनी कर न्ही म्हणून तें तुमकां एक सॅटिस्फॅक्शनशें मेळ्ळी तर तुमी देवाल गुणगान केल्यार मागीर तुमकां तें सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें म्हणून तांणी सांगतात आनी तें जालें मागीर वेदव्यास मुनी तांणी श्रीमद भागवतम बरोवचें सुरू केलां तर तांणी तें बरोवन तांतू मस्त पुरा श्लोक म्हळ्यार एक्चुली सांगतात की भागवतमांतू मोर दॅन 1 लाख श्लोकास आसा ती म्हणून पण आतां आमगेले हांगा भागवतमांतू कितले श्लोक आशिल्ले ते तितले श्लोकांतूच आमकां वाचूचें डिफिकल्ट आसा तरी भागवतमांतू पुरा
वेगवेगळे जगा म्हळ्यार खाली आमगेल्या ह्या पृथ्वीर न्ही आनी खंय खंय कसं जाल्लें नासता त्या पुरा म्हळ्यार कृष्णाल विशयांतू आनी तागेल्या भक्ताल विशयांतू सांगिल्लें आसा आनी भगवत गीता आमी वाचिल्लेली आसता भगवत गीतांत आमकां 2 विशय कळटात म्हळ्यार आमी कोण आमी एक आत्म आनी परमात्मा कोण ह्या विशयांत आमकां भगवत गीता कळना मागीर आमकां कितें कळलेलें मागीर आमी तो परमात्मा कितलो ग्रेट आसा हें कळोवंक म्हणून जाल्यार आमी ते श्रीमद भागवतम म्हळ्यार श्रीमद भागवतमांतू परमात्मा भगवान आनी कितले ग्रेट आसा ती आनी तांगेले भक्त तांणी कितले ग्रेट आसा ती तांतूं दाखोवन दिता आमकां तरी त्या भागवतमांतू आमी एक एक करून स्टार्ट करता आसा हगोर हगोर त्या भागवतमा विशयातू ताजें महात्म्य कसं ना हें आमी जाणून घेवचो प्रयत्न करता ती आनी दुसरें मागीर तें जालें मागीर आमी भागवतमांतू मस्त पुरा वेगळे वेगळे स्टोरीज आसा ती त्या पुरा आमकां आमी भगवत प्रवाह म्हणून करून तांतू आमी कसं कसं आसा म्हणून हें करून मागीर ताजे विशय भागवत तें जालें मागीर आमी तांतू वेगळे वेगळे प्रार्थना करता ती ध्रुव महाराज प्रार्थना करता ती प्रल्हाद महाराज प्रार्थना करता ती गजेंद्र हस्ती ते प्रार्थना करतात तशी पुरा वेगवेगळे प्रार्थना आसतात तेवूय आमी मुखार घेवची चलना आनी तशींच मागीर भागवतम फर्स्ट कॅन्टो म्हळ्यार स्कंद क्रमांक 1 तांतू मस्त विशय व्यासदेवान कशें ताका बरोवन ताजे विशय सांगला आनी प्रभुपादान तांगेलें कसं कसं डिटेल तांतू ताजे परपट म्हळ्यार ताजे एक्सप्लेनेशन कसं दिला म्हणून आमी तें पळोवचें आसा मुखार जावन तरी भागवतम तांतू कसं सांगिल्लें आसा तें कशें आमी आमगेल्या जिवनांतू म्हळ्यार कंप्लीट भागवतम म्हळ्यार तें एक ज्ञानशें आसा तें ज्ञान आमी पुरा घेतलें मागीर तें विज्ञान म्हळ्यार एक्सपिरियन्शियल नॉलेज कशी तें आमी करचो प्रयत्न करता भागवतमांतू मस्त पुरा सांगलां त्या विशयांत आमी आमगेल्या जिवनांतू कशी तें हाडूं आमगेल्या लायफांतू ताजें कसं म्हणटा ताका कन्क्लुजन आसा तें आमी आमगेल्या लायफांतू करयात आनी तें लायफ केलें मागीर आमगेल्या हृदयांतू कितलें परिवर्तन जाता म्हळ्यार भागवतमांतू पुरा कृष्ण कथा आसा खाली म्हळ्यार आमी म्हणटा ती हियरिंग चांटिंग आनी रिमेंबरींग हें पुरा तर तें भागवतम केलें मागीर आमकां हियरिंगय जाता चांटिंगय जाता आनी रिमेंबरींग म्हळ्यार ह्या विशयांत आमकां उडगासूय देवाला येवचें कंटिन्युअसली येवचें साध्य आसा हाका कंप्लिटली कृष्ण कथा आसा तांतू आनी तांतूय पर्टिक्युलरली दशमस्कंद जी आसता ती तांतू कंप्लीट कृष्णाली कथा ऑलमोस्ट लायक 90 चॅप्टर्स आसात त्या सगळ्यांत व्हड पण अशी पुरा आसा पण आज आमी स्टार्टिंग करचें भागवतम महिमामृत आमी आमकां एक डिवोटीन बरयलेलें आसा तांतू कसं कसं आसा आनी ताजे विशयांतू आनी ताणें मस्त पुरा आचार्य जालें तांणी कसं कसं सांगलां ह्या विशयांत तांणी पुरा सांगलां तशींच ही आनी नेक्स्ट एक 2 म्हयने आमी वेगवेगळे हांतू वेगवेगळे लोक आमगेले फॅकल्टी मेंबर्स हें सांगता आसतलीं ती तर आमी मस्तू एकदम ध्यान आनी दिवन आयकल्यार त्या विशयांत आमगेलें प्युरिफिकेशन हें जावचें साध्य आसा तें आमी सगळ्यांनी आयकुका लायक करून आनी ताजे मागीर आमी भागवतम सुरू करता ती म्हणून हें करता आमी विप्रसुदामांक प्रभुका इन्वायट करता की तांणी आतां सुरू करूं आनी माताजी के धन्यवाद इंट्रोडक्शन केल्या बद्दल तरी आमी म्हाका दिसता एक शॉर्ट हें सांगून हांगा रबयता ती आमी हरे कृष्ण हरे कृष्णा मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी आमकां भागवतम कशी म्हणून सांगून कितली रुची आसा म्हणून सांगून तुमी सांगलें मस्त मस्त धन्यवाद आयची स्पीकर जावन आसाची विप्रसुदाम प्रभुजी तांगेले इंट्रोडक्शन करूंक हांव प्रयत्न करता हरे कृष्ण प्रभुजी स्वागत आसा तुमकां तांगेलें नांव आसा स्पिरिच्युअल नांव आसा हिज ग्रेस विप्रसुदाम दास प्रभुजी कार्मिक नाम आसा विक्रम भट्ट हंगेले धर्मपत्नी आसा जी तुमकां राजन आगोत आशिल्ली राधिका भाव माताजी हन्नी मुंबई तशें हन्नी मॅनेजिंग डायरेक्टर इन फ्रेंच मल्टीनॅशनल कंपनींतू आसाची सिडेनहॅम कॉलेजांतू ग्रॅज्युएट जाल्ले आनी MBA SP जैन इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंटांत जाल्ले
आणि भक्तिशास्त्री आणि भक्ती वैभव आणि 1 year रेसिडेन्शियल ट्रेनिंग इन वैष्णव ट्रेनिंग अकॅडमी घेतला त्यांनी. त्यांनी राधानाथ इज होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराजने डिसेबल जावन आसाची. तांगेर फॅमिली पुराजन वेंकटरमण टेंपल कार्कळाचे अर्चक कुटुंबाची आसाची. तशीची श्री मम्माई गणपतीले कुलदेवस्थानाचे भक्त जावन आसाची. हंगेले बापूस जावन आसाची श्री हनुमंत भट्ट आणि काशीमठाचे पुरा काशीमठाचे पुराचे ऑर्गनायझराचे जावन आसाची. आणि हंगे लावस जावन आसाची गौरी भट माताजी. व्यासोपासनांतू आणि भजनांतू आणि सत्संगांतू भारी लायक करतात आणि सेव करताची. तशीची आमगेले राधिका भाव माताची ज्वेलरी डिझायनर जावन आणि म्युझिक इंटरेस्ट मस्त तांकां. आणि आमकां पुराजनाक तांणी वैष्णव भजन शिकयताची. तशें आमकां दोग जण चेडू आसाची गोपीनाथ आणि देवामृत म्हणून सांगून. हरे कृष्णा प्रभुजी तुम पुराजना गोत्तस प्रभुजी भारी चंद कोरून सेशन काढताची म्हणून सांगून. हरे कृष्णा प्रभुजी हांव सांगिल्लें कसले चूक लक्षण करता म्हणून पुराजनान निमगून घेता. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. धन्यवाद रश्मी माताजी. इतले चंद कोरून तुम्ही इंट्रोड्यूस सेशन इंट्रोड्यूस केलेलं आसा. राधाकुंड प्रभूक स्पेशली धन्यवाद दिता. त्यांनी येवन आमकां आशीर्वाद केलो हे सेशनारी. हे आनीक एक म्हणटात पळय माइलस्टोन भागवत पुराण कोंकणी टीम मुरलीधर शरण प्रभू सखीचरण माताजी आणि पुरा हे स्टार्ट केलें. आणि पुरा ऑफकोर्स टीम मेंबर्स पुरा फॅकल्टी मेंबर्स कोण नाना रुपार हे प्लॅटफॉर्मार सेव करता आसत. आणि हाजी म्हणटात पळय दिवस कशी दिवस हाजी वैभव वाडता आसा प्लॅटफॉर्माचो. आणि एक सेशन स्टार्ट करून 6 रुपार जालें आज भागवत आमकां येवन पाविल्लें आसा. सो राधाकुंड तुम्ही सांगल्या म्हणजे राधाकुंड प्रभू बॅकबोन जावन तांगेले ते एक आशीर्वादान एवरी सेशन सुरू जावन ते आनीक होड जाता आसा. आणि मस्त रुपारी अनेक जनाक ह्या प्लॅटफॉर्मार जॉईन जावन देवाल सेवेक भाग घेवचेक म्हणटात पळय ते एक व्हड विशय. सो हे भागवतमाचे व्हड सेशन सुरू जाता आसा हाजी. पुराजनाक धन्यवाद. तुमगे पुराजनाला आशीर्वाद घेता की हे चांग रुपारी हे किंचित रुपार सेव करता तुम्ही भाग दिलेलं आसा. देवान चांग रुपार चलोसून दिवपाक म्हणून. सो नेक्स्ट एक 40-45 मिनिट्स हे भागवत महिमामृत भागवतमाची महिमा हे सेशन आम्ही पळोवया. देवाले प्रार्थना करून कलकली प्रार्थना करून नेक्स्ट 40-45 मिनिट्स आम्ही कंटिन्यू करूया. उमज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाखया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामीति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये. नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी. हे प्रार्थना भागवतामा तो कोण अशी प्रार्थना की पुरा देवाक उर्गास करून हे भागवतमाचे विषय आम्ही ऐकूया म्हणून. आणि हातू एक महिमा ऐकू येते श्लोकांतू नष्टप्रायेषु भद्रेषु कसं नाही पुरा भद्र समजेल जीवनांतू त्या पुरा नष्ट जाता म्हणून कसं नाही भगवत आणि नित्यम भागवत सेवया केतना भागवत ऐकता असतं ती भगवती उत्तम श्लोके कसं हाचेन प्राप्त जाता भक्तिर्भवती नैष्टिकी म्हणून यांची एक प्रार्थना तसं. सो हे भागवतम आम्ही पळयल्यारी
आज ही महिमामृताचे अध्यायाचे ಸ್ವಲ್ಪ पॉइंट्स घेऊन आणि मुखारसून ಸ್ವಲ್ಪ एक ऍडिशनल पॉइंट्स कवर करू प्रयत्न करता. सो आम्ही भागवतम पळयलें हें पुरा काणी रुपार आमी सान दोखून आयकन आसा ती म्हळ्यार म्हणटात पळय 100 कडल्यान वर्स दोखून म्हणटात पळय हे पुरा काणयो आमकां आयकता आसत आमी अशी कोणीय नात दिसता इंडियान भारतान संस्कृतीन खंयचे धर्मांचे असल्यार तांकां ही पुरा काणी गोत्त आसा. प्रल्हाद जाली, ध्रुव जाली, पुरा ही गोत्त आशिल्ली काणी म्हळ्यार भागवतमा दोखून म्हूण गोत्त अशेंच ना मस्त जनांक जाल्यार काणी गोत्तच पुरा जनांक. सो त्या प्रकारारी आमी हें पळयता भागवतमाचें म्हूण आनी हे भागवतमाचे महिमा मस्त सकर शास्त्रांत मस्त कडेन आमी पळोवचें मेळटा. आनी हो एक व्हड विशय म्हळ्यार देवाल अवतार कृष्णाल अवतार हें एंड जाताना म्हळ्यार देवान अपास गोलोक वृंदावनान वच्चे पयलीं फुडें देवूची हे ग्रंथ रुपारी देवान अपास अवतार घेतलो हे कलियुगा जनाल खातीर. सो हे भागवतम म्हळ्यार कृष्णालो अवतारू ग्रंथ रुपारी म्हूण आमी सांगता आनी हे कलियुगाच्या पुरा जना खातीर उद्धारा खातीराची म्हूण सांगता. आनी हाची एक रेलिव्हन्स मस्त आसा आमकां कशें जालें की आमी भगवत गीताचे कोर्स भगवत गीता आमी आयकलां जाल्यार तातूंत एक क्वेश्चन एक येता की एक म्हणटात पळय वाय डू बॅड थिंग्स हॅपन टू गुड पीपल. एक चांग आशिल्ले जनाक कशें लायक बाबा कश्ट येता बा म्हूण तें एक भगवत गीता ते कोर्सान ते एक क्वेश्चन येता जाल्यार भागवतमान आमकां ते एक आन्सर कसो मेळटा म्हळ्यार वॉट डू गुड पीपल डू वेन बॅड थिंग्स हॅपन टू देम. म्हळ्यार चांग जेन्ना तांकां कश्ट येयले तेन्ना तांणी कशी व्यवहार करता ती तांगेले मनोभावन कसं आसा तें आमी भागवतमाचे पुरा भक्ताल चरित्रांत पळयता. सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान हें सांगचें आशिल्लें की भागवतमाचे ते भक्ताल चरित्र वाजिल्यारीची तो व्हड विशय म्हूण ते कळल्यारी ते एक भारी व्हड विशय ताका भागवतम वाजूका म्हूण. आनी आमी भागवतमान पळयता परीक्षित रायू महाराज एकदम आदर्श जावन आशिल्लो राय ताणें कसने चुकूनपणी म्हळ्यार एक प्रकार आदर्श जावन आशिल्लो तागेले राज्यान कोणाक कसने एक प्रकाराचें कश्ट नाशिल्लें तसले प्रकाराचें तें राज्य ताणें चलोवसून व्हेल्लेलें. जाल्यार आमी हे काणीन पळय भागवतमान खंय एक सान रुपार चुकून केलेले निमित्त ताका श्राप मेळ्ळो 7 दिवस भितर मृत्यू जातली म्हूण. ताणें कंप्लेन करूं तशिल्ली म्हूण हें कसं ना बा इतले सान चुके खातीर म्हाका इतलो दंड मेळचे काय म्हूण ना जाल्यार परीक्षित रायन सुखमुनील दुखून त्या भागवतमा वेरी फोकस केलें मन लावन तें भागवतम आयकलें. आनी परीक्षित महाराज ह्या दृश्टांतान आमकां ते एक विशय आमकां पळयत म्हळ्यार की आमकां दिसता पळय की पण हांव कसलें चुकूनपणी जाल्यार म्हाका हें कसलें कश्ट आयला बा म्हणून तेन्ना आमी पळयता की परीक्षित महाराजान तरी सान कसं की चुके खातीर मृत्यू दंड मेळ्ळा ताका. आनी त्या प्रकारारी असल पुरा कश्ट येता परिस्थितीन आमी कशी आमगेली भावना सुका म्हूण ह्या पुरा आमी दृश्टांतांत पळयता म्हूण सांगिल्लें आसा. वेदव्यास देवान हें सांगचें आसा कि किम वा भागवत धर्म न प्रायेण निरूपितः प्रियाय परमहंसानां तयेव हि अच्युत प्रियः म्हूण. म्हळ्यार वेदव्यास देवान भागवतमान सांगचें आसा हें नारद मुनी लोटू तांगेले संवाद जाताना की हांव इतलो पुरा ग्रंथ पुराण बरयलेलें आसा जाल्यार हांव ते स्पेसिफिकली पॉयंट आउट करनी दिसता. कसं न्हय पॉयंट आउट करनी हांवें भागवत धर्म भक्ती विशयीच हांव ते पॉयंट आउट करनी. आनी हें भक्ती विशय कशें न्हय प्रियाया परमहंसानां परमहंस जावन आशिल्ले जनाक प्रिय जावन आशिल्ली वस्तू कसं न्हय भागवत धर्म. आनी त्या भागवत धर्मान खंयचो आसता अच्युत प्रिय म्हूण म्हळ्यार हें पुरा जनाक परमहंस जनाक आनी देवाक हो प्रिय आशिल्लो भागवत धर्म म्हूण. सो तसलो हो भागवतम. भक्ती सिद्धांत सरस्वती स्वामी श्रीला प्रभुपादाल कोण गुरू आशिल्लीं तांणी इतलें व्हड स्टेटमेंट केलेलें की हें जगत्यान खंयचे ग्रंथ पुरा ग्रंथ लुप्त जाले म्हूण लेख्यात खंयचे ग्रंथ वरनी भागवतम मात एक वरलें तेन्ना हो वैष्णव धर्म खंडीत आनीक अभिवृद्धी जाताले एक ग्रंथा निमित्ताची म्हूण. म्हळ्यार विंगड खंयचे ग्रंथ नासल्यार येडना हो एक भागवताचे ग्रंथ आसल्यार तोच पुरो हो वैष्णव धर्म मुखारसून व्हरच्या खातीर म्हूण. आनी तांगेल तशी गुरू भावना निमित्त प्रभुपाद स्वाम्यान पुरा इस्कॉन टेम्पला पळयल्यार भागवतम क्लास म्हळ्यार कंपल्सरी सकाळी खंयच्या इस्कॉन मंदिराक गेल्यार सकाळचे तुमी पळयल्यार प्रभुपाद स्वाम्यान ते कंपल्सरी कोन्सल ना ते मॉर्निंग प्रोग्रामा पार्ट 8 घंटा की 8:15 घंटा खंयची टेम्पला लेखारी एक भागवतम क्लास खंडीत आसा एवरी डे.
सो त्या प्रकारारी आम्ही पळयत आणि त्या परंपरेन तुम्ही पळयल्यारी चैतन्य महाप्रभू कितली प्रीत आशिल्ली हें भागवत म्हळ्यार तांणी गदाधर पंडिताले केन्ना आयकून घेवचें आशिल्लें आनीके सांग आनीके सांग आनीके सांग म्हूण सो तशें तें एक प्रिय जावन आशिल्लें भागवतम वेदव्यास देवाल दोकोन भक्ती सिद्धांत सरस्वती कोण पुराजनाक प्रिय जावन आशिल्लें आनी हें एक हाचेन एक वेदव्यास देवाक संतोष पावलो वेदव्यास देवूय देवालो अवतार कृष्णालो अवतार कृष्ण द्वैपायन व्यास म्हणटात सो देवालो अवतार आणि ह्या प्रकारारी ते भागवत धर्माचे आमी पळयत म्हणून सांगिल्लें आसा आणि प्रभुपाद स्वाम्यान सांगिल्लें आसा की परीक्षित महाराज आपुनी नोटीस मेळ्ळें 7 दिवसाचे की 7 दिवसान आसा म्हणून आमगेले ते नोटीस ना म्हणून ताका आमी भागवतम वाजूचे आनीक सिरियसली घेवका म्हणून कोणाक कसन जाता म्हणून प्रभुपाद स्वाम्यान सांगिल्लें आसा सो आता मी भागवतमाचे आयच्या दिवसांत एक स्वल्प एक फ्यू पॉइंट्स ब्रीफान घेवचे ट्राय करूया की भागवतमान तू कशी आमकां देवाल एक उडगास करचेक आमकां तांतू एक सुलभ जाता भागवतम वाजिल्ले निमित्त म्हणून तसले कृष्णनी देवाल विंगड विंगड अवतारा विशीं आमी पळयत हें भागवतमांत दोन्ही विशय म्हळ्यार होड होड जावन आशिल्ले देवाल भक्त स्पेशल सोल्स म्हणटात पळय तशें कोणे देवाल शरण पावली ती तांगेल खंयची विंगड विंगड परिस्थितीन तू ताजी आमी लील पळयत आनी तिन्ही विशय पळयत म्हळ्यार की हे सगळ्यांचे ब्रह्मांडाचे सृष्टी विशय संसारा विशय पुरा एक प्रकार डिटेल्ड रुपार आसा हे भागवतमांत सो आमी हे पुरा एनालिसीस केल्यार हे संसाराच्या विशयांतूय आमी देवाल हात म्हळ्यार देवू हाजी पुरा मागशी कशी आसा ताची ज्ञान हे भागवतमांत मेळटा म्हणून सो एनालिसीस ऑफ मॅटर म्हणटात पळय टू सी कृष्णा थ्रू मॅटर म्हळ्यार हे संसाराचे विशयांतू म्हळ्यार हे विंगड विंगड लोका विशय आसा सृष्टी कशी जाल्ली मुखारसून कसन जाता हे पुरा भागवतमान विवरसून सांगिल्लें आसा सो हे सृष्टींतूच हे संसाराचे देवा वट कशी कनेक्टेड आसा हे पुरा विशय म्हणून ह्या वेळी आमी भागवतमान पळयत सो हे एक 3 होड विशय आमी भागवतमान पळयत आनी भागवतमाचे म्हळ्यार विशेष जावन एक म्हणटात पळय हे मेसेज म्हळ्यार आमकां एक उत्साह येता जिवनांत हे भागवतम पळयल्यार आनी एक आनंदवय मेळटा कशें जालें की देव आमगे हृदया भितर आसा आनी ह्या संवसारांत तूं कितल्यापुणी आमकां कश्ट आयल्यार ह्या संवसारांत कितले पावर आसा आमकां कश्ट दिवच्या खातीर ताजे किना चड पावर देवाल्याक ते आमकां अभय दिवच्या खातीर आसा म्हणून ताका आमी ज्ञानाभय प्रदानेन प्रपन्नानुधरो प्रभू म्हणटात पळय की देवान ज्ञान आनी अभय दिता हे भागवतमा थ्रू आनी आमगेले भंय दूर नाश जाता आनी अज्ञानय नाश जाता म्हूण पळयत आनी भागवतमांत एक व्हड विशय म्हळ्यार देवाले ग्रेटनेस आनी स्वीटनेस दोन्ही पळयत म्हळ्यार ग्रेटनेस म्हळ्यार देव कितलो व्हड देवाल ऐश्वर्य आमी हे पळयत आनी तें आमी आयकल्यार हे भागवतमा थ्रू आमकां देवाल शरण वचचें देवाल चरण कमल धरचें तशें एक भावन येतली देवा तूं इतलो व्हड वेळ म्हणून अस्सल विशय हे सृष्टी जावचें पुराय पळयता आनी आमकां कळटा की आमी कांय न्ही म्हणून कसलें न्ही आमी एक सारकी टीसी म्हणून आमकां कळटा देवाल येत्र आनी तेन्ना आमकां देवाल शरण वची भावन येता हे भागवतमाचे आनी कृष्णाल काणी विंगड विंगड अवताराल काणी मुख्य जावन कृष्णाल काणी आयकता आनी भागवतमाचे देवाल मधुरता आमी पळयत देवाल व्हडपणय पळयत देवाल मधुरतावय पळयत व्हडपण पळयल सिता देवाल शरण वची भावन येता आनी हे मधुरता पळयल सिता देवाल वयर प्रीत येता म्हणून आमी पळयत सो सबमिशन जाता एक प्रकार देवाले प्रीती येता म्हणून सांगित आनी आनीक एक विशय आमी पळयत म्हळ्यार जे की पुराय कश्ट येता ना हे पुरा भक्ताल काणी पळयल्यार तांगेली प्रार्थना तांगेली कशें कशें परिस्थिती जाता त्या परिस्थितीचे कशें की एक कश्टाचे तांणी कशी ते भक्तीन तूं मुखारसून वचचें तें कन्वर्ट केल्लें म्हणून म्हळ्यार कशें की एक कश्ट आशिल्लें ताजें एक दुख्ख आशिल्लें त्याच दुख्खाक तांणी कशी एक प्रकारारी भागवतमांत आमी पळयत त्या भक्तान त्या परिस्थितींत तांणी आनीक देवाल प्रिती वाडोवन घेवच्या खातीर तांगेली भक्ती करच्या खातीर कशी तांणी मुखारसून चमकली ती म्हूण आमी त्या पळयत आनी हे भागवतमाचे जिनियस म्हूण येता म्हणटात पळय कशें की एक कशी एक ग्रंथाची एक ती महिमा म्हूण पळयत की भागवतमाचे दृश्टिकोणान आमी जीवन पळोवचें सूर केल्यार खंयच्या परिस्थितीन तूं ते आमी देवाल कनेक्ट करून देवाल भक्तीन तूं कशी मुखारसून वचचें तें आमकां स्किल मेळटा
तें भागवतमाच तें एक व्हड म्हणटात पळय एक विशय म्हूण सांगितलो. कसं की ह्या संवसार येताना कसं पूण कश्ट येवच तें सहज आसता. डिस्ट्रेस इज इनएविटेबल म्हणटात पळय, अप डावन आसताची लायफांत आमगेली पुराजनाले आमी पुराजन अनुभव करता ती. जाल्यार कशी म्हणटात पळय हॉस्पिटलाचे हॉस्पिटल बांदिता ती कसं म्हणटा रोग येवचे खातीर न्ही, रोग गूण जावचे खातीर. तशी हें देवान संवसार बांदिला आमगेल कसं तो भवरोग दूर जावचे खातीर. कश्ट आसता ते सहज. जाल्यारीची तातूंत कशी भायर पडचे खातीर त्या भागवतांत आमी पळयता. आतां आमी मस्त रुपार हें मॉडर्न सिव्हिलायझेशनांत आमी प्रोग्रेस केलेलें आसा आनी पुरो चांगय टेक्नॉलॉजी पुरा यूज करतात. आमी आज टेक्नॉलॉजी यूज करून आमी पुराचें नोट्ट मेळिल्लें आसा ती. सो टेक्नॉलॉजी बाय इट सेल्फ इज नॉट बॅड. कशें न्ही संवसाराच्या विशयांत तूं चड दुड्ड मेळचो, चांग रुपार अभिवृद्धी जावचें हें पुरा चांगची. जाल्यारीची हाजेन आमकां संतोष पावतलो ह्यांची एंड आमगे लायफाचें तें तशी मना व्हरूनच म्हूण पळयत. कसं जालें की कसं न्ही कश्ट आसतना हें संवसारांत कसो कसो विशय जावं तें तशी कांय न्ही. जाल्यार आमी पळयत पाश्चात्य देशांत तूं खंय देवाल विशयी चड ताचो प्रभाव ना. आमी पळयत इतलो पुरा विशय आसूनय फुडें किना चड प्रॉब्लेम आसता आतां. हें पुरा मटिरियल प्रोग्रेस संवसारांत तूं लायक कार, लायक बंगलो, चड दुड्ड, लायक एज्युकेशन म्हणल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जाता तशी जाल्यार पाश्चात्य देशांत बाकी पुरा जाणां भारी कुशेर सुख आशिल्लें. कसलें की तांगेलें कितलें की चड वांटेन आसा इंडिया किना. जाल्यार पळयत थंय आनीकय चड दुख्ख आसा आनी दुख्ख वाडता आसता देवाल विशय नातिल्या निमित्त. सो कसं न्ही एक म्हणटात पळय हॉस्पिटलांत तूं कसं न्ही एक प्रॉब्लेम आसल्यार पेशंट एडमीट जालें दिता 2 प्रकारां ट्रिटमेंट दिता ती. एक पण तें दूख येवन करचे खातीर पेन किलर दितात सुरे. आनी पेन किलर दिवन ते कशें ट्रिटमेंट आसा पळय तें मैसूर करतात ओटूची. सो हें टेक्नॉलॉजी ह्या संवसाराच पुरो अभिवृद्धी जावचें तें एक प्रकार पेन किलरां म्हणकेची. कसं की आमकां हेल्थ लायक जावचे खातीर आमी कसं करचें तें जावूं आमकां पेन किलर जावूं तशें कांय ना. कसलें की ताजेन आमची कम्फर्टेबल जाता ती. म्हळ्यार कसं म्हणटात पळय एक आराम मेळटा पळय. जाल्यारीची भक्तीची प्रोसेस तें रियल ट्रिटमेंट. कसं जालें की पेन किलर घेता घेता राबल्यार तें रियल प्रॉब्लेम सॉल्व जायना आमगेले. करेक्ट. सो हें संवसारा विशयांत अभिवृद्धी जावची म्हळ्यार चांग रुपारी सक्सेसफूल जावचें प्रोफेशनांत तूं एज्युकेशनांत तूं हें पुरा विशयांत तूं जावं तें खंडीत प्रयत्न करता आनी देवाल दयेन तें पुरा जनाक मेळटलें जाल्यारीची आमी पळोवका तें पेन किलर ट्रिटमेंट तें म्हूण तें जावं वय. जाल्यार केन्नाय ताजेनच आमगेले गूण जातलें ना खंडीत ना. आमी तें क्युरेटीव मेडिसीन वेग घेवका प्रिवेंटीव पेन किलर आवट आनी तें केन्ना बॅलन्सार आसता ती पेन किलर घेता ती नॉर्मल कसं तें लॉंग टर्म मेडिसीन वेग घेता ती तेन्ना पेशंटान हेल्दी जावन ते भायर पडयता म्हूण. सो त्या प्रकाराचें हें ट्रिटमेंट आमकां भागवतमांत मेळटा म्हूण सांगलें. अशें लेखचें की पेन किलरान आमगेले प्रॉब्लेम सॉल्व जावचें तें रॉंग. सो भागवतम आमकां तें एक आध्यात्मीक शक्ती दिता. आत्मोद्धारा खातीर कसं जावं तें आमकां दिता. आनी एक विशय म्हळ्यार आमकां मस्त सकड दुख्खा कारण आसता. जाल्यार मस्त दुख्ख एक पण अशी जाता केन्ना आमगेल्या मनांत येता की विंगड जेन आमगेले किना चड सुखार आसा ती म्हूण. म्हळ्यार आमी सुखार आसल्यार ना जाल्यार कंपेर करता पळय विंगड कोणी चड सुखार आसल्यार तेन्ना आमकां दुख्ख जाता. आमगेले किना चड दुड्ड आसवा गेले आमगेले किना लायक कार आसवा आमगेले किना तशी नॉर्मली हॅप्पी आशिल्लें जाल्यार ते विंगड जेन्ना पळयलें दिसता आमकां चिके कसं की एक दुख्ख जाता म्हूण. आनी हें सगळें मॉडर्न कल्चर आसा पळय ताजेरूय बिल्ट जालां. सगळें आमगेले सोशल मिडिया असो युट्यूब एडवर्टिजमेंट इंस्टाग्राम आनी ते पुरा जन अशें दाखयतात की भारी खुशेर आसत जन म्हूण एडवर्टिजमेंटान तरी पळयल्यार तेन्ना ते पळयतले जना दिसता हांनी पुरा कितले खुशेर आसा मेगेले लायफान तें पुरा ना म्हूण. हांनी पुरा कसं खुशेर आसा ती कसं लायक आंगवाल घालता ती क्लोथ्स घालतात खंय खंय भोंवता ती म्हाका पुरा हें पुरा कांय ना म्हूण. म्हळ्यार त्या प्रकारार एक वातावरण मॉडर्न मिडियान क्रिएट केलेलें आसा तें प्रोपोगंडा आशिल्लें आसा. सो हें म्हणटात पळय हाचे निमित्त आनीक एक दुख्ख पावचें कारण जाता म्हूण पळयत. सो अशें न्ही की भागवतमाचें मेसेज दुख्ख आसा आनी एक नेगेटीव आसा म्हूण न्ही. जाल्यार आमी तांचें एग्जाम्पल दृश्टांत पळयत फर्स्ट आमी एक्सेप्ट करता की फर्स्ट आमी हें एक्सेप्ट करचें पॉयंट आसा की प्रॉब्लेम आसा म्हूण.
ते प्रॉब्लेम आसा म्हूण एक्सेप्ट केल्यार आनी आमी डॉक्टराक सांगल्यार तेन्ना डॉक्टर रायट ट्रिटमेंट सूर करता, मात ते आमी एक्सेप्ट करता. सो आमी केन्ना हें एक लायफाच्या आमगेल्या अनुभवान आमी एक्सेप्ट करता ती की वय मस्सकड विशय आसा, म्हाका कसंय एक विशय मिसिंग आसा, एक प्रॉब्लेम आसा वय आमगेल्या लायफांत, देवाल भक्ती कसंय एक मिसिंग आसा, ते आमी एक्सेप्ट केले जाता. आनी त्या भागवतमा दिलेलें तें प्रिस्क्रिप्शनां आमगेल्या गुरून बरयलेलें तें ट्रिटमेंट आमी एक्सेप्ट केल्यार खंडिताची आमी मुखारसून वचचे येता म्हूण सांगिता. सो भागवतमाच फाउंडेशनल टिचींग म्हणटात पळय की कितलें कश्ट आसा, कश्ट येवप सहज. कसं जालें की आमी भागवतम वाचिल्यार पुरा भक्तान पळयलें कसन कसन प्रकाराचे कश्ट आसा पुराजनाले, जाल्यार तांतूय तांणी कशी खुशेर आसा ती, आनी तांतूय तांणी देवाल शरण वचून कसन एक प्रकाराची तांणी तांगेले आत्मोद्धार कशी करून घेता ती, तें आमी भागवतमाचे काणींत पळोवं येता म्हणून. सो हें भागवतम ट्रिटमेंट भवरोगा खातीर. आनी हें भागवतमांतू श्लोकां सांगिल्लें आसा, भव औषादा श्रोत्र मनोभिरामा म्हणून तांचे स्कंदान सांगिल्लें आसा. हें मेडिसीन एकदम पॉवरफुल आसा म्हणून भागवतमांतू सांगिल्लें आसा. अँड इट वर्क्स. हें मेडिसीन खंडित वर्क करता म्हणून हें भागवतमांतू सांगिल्लें आसा. सो हें एक भागवतमाचे एक व्हड विशय म्हळ्यार आमी एक इन्स्पायर जावका, आमगेल्यान तो एक उत्साह येवका हें भागवतामृत हें भवरोगा ट्रिटमेंट एक्सेप्ट करचे खातीर, आनी तांत देखून आमगेलो उद्धार जातले म्हूण ते आमकां एक विश्वास आसूं. कसं जालें की कश्ट विंगड विंगड रुपान येवचे पुरोची, आमी खंयचे चुकून पडटात एक एक पंथा, आनी कसं न्ही सांज चुकून पडलेले निमित्त कसं की एक व्हड म्हणटात पळय कसं न्ही की कश्ट येता, ते एक प्रकाराचे कश्ट येवचे साध्य आसा. आनी एक एक पंथा विंगड जना निमित्त कश्ट जाता. पुराजना लायफांत एक एक पंथा अशी कोणी व्यक्ती येता ते कसं न्ही जाता, कोणाल निमित्त आमकां कश्ट जाता, ते एक लायफाची रियालिटीची. आनी तिनूय विशय म्हळ्यार आमी कसं की एक चांग करूं वता ती ताजी कसं की उपरटें कसं की जाता म्हणटात पळय, केल्लें करूं चांग केल्लें जाल्यार जाल्ली कसं की विंगडाची असल पुरा कश्ट हें येता. आनी भागवतमाच्या चरित्रांत पळयल्यार ह्या पुरा नमुन्याचे एक्सपिरियन्स आमी अनुभव करूं येता विंगड विंगड रितेरी. हें पुरा पात्राचें येता. आतां सुर्या आमी पळयल्यार परीक्षित महाराज जालें, कसं की सान एक चुकून पळयलें ता, इतलो धार्मीक जावन आशिल्लो राय, जाल्यार तांतूय तांणी ते परिस्थिती कसं की एक निर्माण जाल्लें परीक्षित महाराजाच्या जिवनांतू तांणी तें फोकस होल हार्टेडली म्हणटात पळय पुरा मनान तांणी भक्ती विशय आनी श्रवणम शुकमुनीन सांगिल्लें तें भागवत तांणी ग्रहण केल्लें. आनी केन्ना हळूहळू ते भागवतम पळयतना ते नैमिशारण्यात ते शुकमुनीन हांकां सांगतना परीक्षित पुरा ब्रह्मांडाच पुरा हळूहळू महर्षी पुरा जण ओट्टू जाल्लीं थंय त्या टायमार पुरा जण आयकुची आयलीं ती शुकमुनी भागवतम. तेन्ना परीक्षित महाराजान जेव्हा तांकां मेळटान सांगनी पळयलें हांवें म्हगेलो कसन जाल्लें कसन सान एक चूक जालेली, हाचे खातीर म्हाका पळय मृत्यू दंड मेळ्ळें म्हणून. म्हळ्यार मस्त हळूहळू जण आयल्यार तांणी फकत म्हणटात पळय ग्रीट करतना पळयलें न्हू तुमी म्हगेलो कसन जालें ना. परीक्षित महाराजान बिलकुल तशें कसनय सांगनी कोणाकाची, इतलें पुरा हळूहळू जण येताना स्वाभावीक रुपार तशें सांगीत न्हू हांव कांय चूक नाशिल्लो, इतली सान चूक केलेली ताजे खातीर पळय म्हाका मृत्यू दंड मेळ्ळी म्हणून असल अवस्थ जाल्लें हें समवेळ तांणी कोणाले कंप्लेंट करनी. स्वाभावीक रुपार आमकां दिसतलें न्हू अशी उलोवका म्हूण तांणी तशी सांगनी. मात तांणी पुरा जनाक प्रणाम करून ते हळूहळू साधू सज्जन आयलीं ती तांकां कसन सांगलें की तुमी हांगा आयलीं ती हें म्हगेले असल कश्टा समयार तुमी आयलीं ती आनी तुमगेले आशिर्वाद जावका म्हाका मुखारसून म्हगेलें बरें जावका म्हूण ते हेंच तांगेले मनांत आशिल्लीं ती. सो आमी पळयत पळय की कसं की कश्ट आयला देवा म्हणटात पळय ताजे खातीर कृतज्ञ जावका म्हूण ना, कश्ट येयले खातीर कृतज्ञ म्हळ्यार तितलो व्हड मन ना आमगेलें की कश्ट येयले हो कश्ट येयले खातीर हांव तुमकां थँक्यू म्हूण तितलो व्हड मन ना. जाल्यार खंयचे कश्टांतूय ते कृतज्ञता भावन वचचें ना आमगेलें, तें आमी ह्या भागवतमांतू पळयता म्हणून. आनी हें परीक्षित महाराजान तें डेमॉन्स्ट्रेट करून दाखयलेलें आसा की तांकां श्राप जालेलें जाल्यार तांणी पुरा साधू सज्जनांक ते कोण मेळ्ळेलीं ती तांकां पुरा जनां सांगलें की देवा तुम पुरा जनाल म्हाका आशिर्वाद जावका की हांव देवालें केन्नाय स्मरण करका आनी म्हगेले भक्तीन तूं हांव आनीकय मुखारसून वचूका. हें आशिर्वाद तांणी पुरा साधू जनांक ऋषी मुनीक पुरा निमगून घेतलें. म्हळ्यार आमी पळयत कसन तें एक व्हड विशय परीक्षित महाराज जालो म्हणून. आनी म्हणटात पळय कसं की कश्ट आसतानाय तो कश्टांत नाशिल्लो परीक्षित महाराज ताका गोत्तस मृत्यू आतां येतलें म्हणून जाल्यार ना
आनीक एक आमी भागवतमाची काणी पळयत गजेंद्राली. तेन्ना गजेंद्रागले सिसोडी येवन तागेले पांया धरता. इतलो व्हड राय आशिल्लो तो गजेंद्र. सगळें तें वनाच राय तो. जाल्यार ताण लेखलें कित्याक अशी तें म्हळ्यार मस्तून तें सिसोडीक दूर कोर येता म्हूण. जाल्यार सोडना ती क्रोकोडायल सोडिना. आनी चलतास कितलेकी वर्स कटल्यान चलतास जाल्यार एक फूल ते तो तागेले सोंडाळीन अशी वयर कोर न्हू. देवा सांगता नारायण अखिलो गुरु भगवान नमस्ते म्हूण ते स्तोत्रस भागवतमान तूं. देवा आमगेलें रक्षण करी म्हूण. आनी देव ताका पावता म्हूण आमी पळयलेलें. सो त्या कश्टान तूं देवान पावल सिता. गजेंद्रू हें सांगना की म्हणटात पळय प्रार्थना केलेली कश्टांत आशिल्ली तेन्ना. जाल्यार देवान ताका दर्शन दिलें सिता. गजेंद्राल मनांत कसन येता त्या भागवतमान सांगिल्लें आसा. देवा सांगता की हें सिसोडीन धरलां वय म्हाका पांयाक. त्या व्हड प्रॉब्लेम वय. जाल्यार ताजे की ना व्हड प्रॉब्लेम म्हळ्यार म्हाका अज्ञानान धरलां म्हूण. सिसोडीन धरची पूण सोडल्यार की सोडनाशी तें देवा तुगेले वयरी. जाल्यार म्हाका तें अज्ञानान म्हणलें ते सिसोडीन म्हाका धरलां पळय तांतू दोकून म्हाका सोडय देवा म्हूण. म्हळ्यार गजेंद्राक कळटा त्या टायमार देवाल दर्शन घेतलें सिता की हें संवसाराचे कश्ट विंगड कश्ट येता. सान व्हड अप्स एंड डाउन्स म्हणटात पळय आमगे लायफान तो येता आसा. त्या पुणी चलता आसतलें जाल्यार ते अज्ञानाचे बिग प्रॉब्लेम मेगेले आसा पळय तें देवा दूर करी म्हूण. म्हळ्यार असं पुरा चरित्रांत आमी आयकताना आमकां कळटा की खंयची प्रॉब्लेम आमी चड इम्पॉर्टन्स दिवका म्हूण. प्रॉब्लेम्स आसतल्यांची जाल्यार प्रॉब्लेमा भितरय व्हड प्रॉब्लेम कसो न्हय ते आमकां भागवतमाचे भक्त आमकां दाखयता ती म्हूण. अशी न्हय की आमकां कोणूय बाद दिल्यार आमी सहन करून घेवका म्हणून. प्रॅक्टिकली लायफांत कसन कोरता तें करूकाची. म्हळ्यार म्हणटात पळय एट द एंड आमगेलें लायफ आमगेलें फ्युचर. कोणी आमकां बाद दितात जाल्यार त्या लायफांत कसन डिसिजन घेवका प्रॅक्टिकली ते आमी घेवकाची. अशी न्हय आमी सांगचें की भागवतमान तूं तो टॉलरेट करचें शिकोवका. कसनय कश्ट आयल्यार आमी आयकून घेवका. तशें न्हय प्रॅक्टिकली लायफांत कसन कोरता तें करूका पडटलें. कसं जालें की अल्टिमेटली आमगेल्या लायफा खातीर आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी. जाल्यारीची भागवतमाचे व्हड विशय म्हळ्यार कश्ट वैरी तोकू येता आसतलें. मेन पॉयंट आमगेलें स्पिरिच्युअल एवोल्युशन म्हणून. म्हळ्यार आत्मोद्धारा खातीर ते अज्ञाना देखून भायर पडचें पडलें तें मेन प्रॉब्लेम तें आमकां मना व्हरता म्हूण भागवतम सांगता. सिसोडीन गजेंद्रा धरलेलें तें प्रॉब्लेम वय ताणें एक्सेप्ट केल्लें जाल्यार ताका तें मना गेल्लें की इतलें पुरो आसूनय पुरा तागेलें त्या सिच्युएशनांत तूं देवान रक्षण केलें म्हणून. आनी तस्सले त्या देवाक हांव केन्ना उडगास करना म्हूण ताका तें व्हड प्रॉब्लेम तागेलें अज्ञान म्हूण आमी पळयलें. आनी एक विशय आमी हातूंत पळयत म्हळ्यार की देव एक पंत आमगेलें रेसिप्रोकेट अशी करता की आमगेली भक्ती आनीकय वाडून येवका म्हणून ते परिस्थितींत. हें एक तिनी पॉयंट आमी पळयता. प्रल्हाद महाराज पळयत हें भागवतमा काणींत आशिल्लो कितलो चांग भक्त 5 वर्सां चेडूं. आनी ताणें कसन केलेलें देवाल भक्तींत मुखारसून गेलेलें. आनी ताजे खातीर तागेले बापसूनची ताका कितलें बाद दिल्लें तो मारूंक प्रयत्न केल्ले. सो प्रल्हाद महाराजान सुलभ रितीन तें जायत बापसू सांगीत आशिल्लें जायत हांव तें पुरा भक्तेनी सोडता. आनी मागीर कांय प्रॉब्लेम नाशिल्लें. इतलें सांगता आशिल्लें हिरण्यकश्यप जायत हांव आनी ह्या भक्ती विशयानी करना. तूं सांगिल्लें हांव आयकता म्हूण. तितलें सांगिल्लें जाल्यार पुरो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता आशिल्लें. इतलें पुरा कश्ट पावका म्हूण नाशिल्लें. जाल्यारीची तितले कश्ट आसूनयची म्हणटात पळय प्रल्हाद महाराजाक एकूच आशिल्लें ते कश्ट तो डिजर्विंग नाशिल्लें तें. जाल्यार ताणें हें कसले कश्ट आयलां आनी ताणें प्रल्हाद महाराज सोड सोडयत आशिल्लें त्या टायमार. जाल्यार ना सोड. तशींच आमी ह्या भागवतमा काणींत मुखारसून पळयत की गोपिका स्त्री तांकां कितलें हें आयलें विरह भावन आशिल्ली. कितलें पुरा जावनूय कृष्ण सोड चमकल मू तांकां त्या समयार. तांगेली ती कसन एक भावन आशिल्ली. इतलें पुरा तांणी पुरा तांगेलें सोड कृष्णाल शरण आयलीं ती आनी देवान तांकां सोडलीं मेळ अशी तांगेलें तें एक कश्ट आशिल्लें म्हूण. सो अशी एक प्रकार डावट येवचें पुरो हें देवाल भक्ती केलेले निमित्त हें पुरो प्रॉब्लेम न्हय न्हू लायफांत तूं म्हूण भागवतम पळयलें. प्रल्हादान भक्ती केलें ताका प्रॉब्लेम आयलें. गोपी स्त्रियान भक्ती केलें तांकां प्रॉब्लेम आयलें. हें भक्ती केलेले निमित्त आमगे लायफान प्रॉब्लेम वाडून येना ना बाबा म्हूण तसलें एक डावट येवचें पुरो. जाल्यार हें भागवतमान पळयता की देव कोणाक सोड घालना. कसलें एक प्रॉब्लेम आयल्यार भक्ती करतना कसलें प्रॉब्लेम आयल्यार आनीकय भक्तींत मुखारसून वचूं का ताजे खातीर ते देव आमकां प्रॉब्लेम दिता म्हूण. देव आमगे केन्ना आमी देवाल शरण वता ती त्या प्रार्थना रामायणांत
देवा हांव तुगेलो म्हूण देवा पांय पडसिता देव मागीर आमगे लायफाच कंट्रोल घेता कसने जाल्यार ते देवान खंडित करचें म्हूण तो आमकां विश्वास येता आनी त्या देवान कंट्रोल करतना आमगे लायफान कसने प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमी अशें लेखूनचे की देवा गोतना त्या म्हूण खंडित गोतस जाल्यार ते प्रॉब्लेम आयल्यार आमी आनीक भक्तीन तूं मुखार सून वचूं का म्हणून देवान ते प्रॉब्लेम दिवचे आसा म्हूण सांगिता सो गोपिका स्त्री कृष्णा सांगता ती की तूं आमगे कांय प्रिती ना म्हणून म्हळ्यार आमी तुका देवा इतली प्रिती करता ती जाल्यार तूं आमकां सोंड चमकल अशी जावं न्हय न्हय की आमी प्रीत केल्यार तूं आमकां प्रीत करना जाल्यार भागवतमान तूं कृष्णान सांगचें आसा म्हळ्यार एक प्रकार म्हळ्यार दृश्टांत पळयत कोणी एक दुर्बळ जावन आशिल्लो मनुष्य म्हूण लेखल्यार ताका ताका दुड्ड मेळटा मस्त कशें की एक पुरा धन प्राप्त जाता जाल्यार खुशी जावचें पुरो जाल्यार कोणी दुर्बळ जावन आसा ताका धन प्राप्त जाल्लें आनी ते धन तागेलें आपास घेतलें तेन्ना ताका तें आपास केन्ना मेळटा पळय एक पण आपास चिकून पडटरी ते आनीक तो व्हॅल्यू करता ताचे ताकाची आमी केन्ना भक्तीन वतना मुखारसून देव आमकां इनिशियली थोडे टेस्ट दिता जाल्यार मुखार सुद्दां वता आमकां थोडे डावट येता आमी करेक्ट पाथार आसत की आमगेल्यान कसलें उणेपण आसा की भक्तींत आमी प्रोग्रेस जायना असल पुरा भावना आमकां देवान दिवची ती म्हूण लेखयत तसलें की देवाक जावका की आमगेली भक्ती आनीके म्हणटात पळय आनीके तें मुखार सून वचूं आनीके घट्टी जावका आनीके ताची म्हणटात पळय व्हॅल्यू आमगे लायफान क्रिएट जावका ताचे खातीर आमी पळयता म्हूण आतां इवन क्रिकेट मॅचान पळयल्यार एक सायड आरामेर कोणी खेळटा आसत आनी तें विन जाल्यार ताका सन एक्सायटमेंट आसता दोन्ही सायडा दुखून ते समज लायक फायट असल्यार हा तेन्ना पुरा जना गंमत जाता क्रिकेट मॅच पळोवच्याक तशींची देवय आमगे लायफान तूं टायम एंड अगेन कसं एक परिस्थिती क्रिएट करता खंयच्यान तूं आमगेले भक्तीन तूं आमी आनीकय मुखार सून वचेत म्हूण पळयत कसलें की देव मागीर गोपिका स्त्री पुरा जना दर्शन दिता आनी सांगता की वय हांव लुप्त जालो वय जाल्यार म्हाका तुमगेली प्रिती आनीकय वाडून येवका ताचे खातीर हांव लुप्त जालोलो म्हूण सो अशी लेखूं नाका ती की हांव तुमगेलो तूं खंयचेय एक प्रकारारी केन्नाय म्हाका तुमगेलो उडगास आसा खंयच्याय रुपार म्हणटात पळय परस्पर जावन भावना खंयच्याय रुपार न्हय आशिल्लें उणी नाशिल्लें जाल्यार तुमगेली भक्ती आनीकय वाडून येवका म्हूण आतां प्रल्हाद महाराजाली काणी पळयल्यार प्रल्हाद महाराज कितलो व्हड भक्त म्हणून त्या भागवता म्हाका कळटा त्या कश्ट आसतना कोणीय लागीं येवचे तयार ना ती तांगेले गुरू नारद मुनीक वय कांय करूं जायनी लक्ष्मी देवीक वय येवचें जायनी प्रल्हाद महाराज जालें भक्तीनाची तो नरसिंह देवान अवतार घेतिल्लो आमी पळयता सो ती परिस्थिती अशी केली देवान की प्रल्हाद महाराजाल भक्ती आतां इतले 100 कटल्यान लक्ष कटल्यान वर्सां नंतर वय आमी ताजे विशय उलया ती म्हूण सो प्रल्हाद महाराजाल ती भक्ती प्रदर्शन जाल्ली त्या भागवत मात्र आमी पळयता सो एक प्रकारार पळयता की असल पुरा काणी आयकतना आमगेली ते भक्ती आनीक डीप जाता आनी आमी देवाल केन्ना ते कीर्तन करतात म्हणटात पळय देवालें स्तोत्र भागवतम वाजून जातरी तेन्ना आमकां कळटा की कसले पूण एक परिस्थिती येता ते देवान हाडोवचें आनी आमी आनीक प्रोग्रेस जावका म्हूण त्या एक प्रकारार आमगेली भावना येता म्हूण पळयत आनी एक लास्ट एक पॉयंट कवर करता हेच्या खातीर की प्रभुपाद स्वाम्याक तांगेल गुरून हें दिलेलें की सांगिल्लें इन्स्ट्रक्शन की तुमी इंग्लीश लँग्वेजान तूं हे पुरा पाश्चात्य देशांत हे भागवतमाचे मेसेज स्प्रेड करता म्हूण तांणी ग्रस्त जावन आशिल्लीं ती तांणी कितलेकीय सकळ प्रयत्न केले तांगे इन्स्ट्रक्शन सुरे दिले 1922 तूं आनी तांणी पाश्चात्य देशाक गेले 1965 तूं 1922 आनी 1965 मध्ये तांणी मस्त सकळ प्रयत्न केलेले आसा अशें न्हय की तांणी कांय करनी जाल्यार तांकां तें कसन की एक सक्सेस मेळका पळय त्या टायमार मेळ्ळी तांकां तितलें कॉपरेशन मेळ्ळी भारतांत तांणी मस्त प्रयत्न केले जाल्यार तांणी ते 69-70 एजार तांणी डिसायड केलें की तांगेले गुरून सांगिल्लो तो एक विशय भागवतम इंग्लीश लँग्वेजान व्हरका म्हूण ते जलदूतार बैसून चमकलीं तांकां हार्ट अटॅक जालें कशें कश्ट जालें थंय बटलर न्यूयॉर्कार राबतना कशें कश्ट जालें तांगेले पुरा टायपरायटर बुक पुरा चोरी जाल्लें तांणी ते लोअर सेकंड एव्हेन्यूंत राबतना थंय तांकां अटॅक वय जाल्लें म्हणजे कोण की ड्रग घेवन घेतलेले पर्सनान तांकां फिजिकली अटॅक केलें मारूं आयिल्लो सो असल पुरो आशिल्लें आनी तांणी इतली रिस्पेक्टेबल साधू आशिल्लीं ती प्रभुपाद स्वामी
हांगा इतले बुक्स बरयला तांणी इंडियाच प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट वय मेळना इल्ली तांणी दिल्ली आसतना वृंदावन राबताना इतले रिस्पेक्टेबल पोजिशनां देखून इतले कश्टा सिच्युएशनां तांकां कसले वचूंक आशिल्लें आनी कसले एक प्रकार थंय म्हणटात पळय हिप्पी होमलेस जन थसल जना मध्य राबूंक आशिल्ले मू ना जाल्यार तांणी आरामेर तांगेलें कसन की तांगेले रितेर वृंदावन राबून भारतान तांगेले एक प्रयासारी कोरयत आशिल्लें जाल्यार तांणी कश्ट काडलें आनी ते कश्ट काडलें आनी ते कश्ट तांगे लायफान कृष्णान दिल्लें कसले की कृष्णाक दाखोवंक आशिल्लें तांगेले ते किर्ती कशी प्रल्हादांक तांगेले ते एक परिस्थिती घाल्ले कारणाक तेन्ना कोणाक हेल्प करूं जाय न्ही तांकां नारद मुनी विंगड देवता कोणाक तांकां हेल्प करूं जाय न्ही जाल्यार त्या परिस्थितीन तूं ते प्रल्हाद घाल ती भक्ती आनी तांगेले त्या भक्तीन तशी ती शक्ती म्हणटात पळय ते सगळ्या पुरा तिनूय लोकांक तेक पडलें तशी ते प्रभुपाद स्वाम्याक कृष्णान तसले एक परिस्थितीन घाल्लें इतले प्रकाराचे कश्ट आयिल्ले तांणी न्यूयॉर्क राबताना जाल्यार थंय देखून तांणी ते एक इस्कॉन मुवमेंट सुरू करून त्या भागवत धर्म अशी तांगेले आज जाल्लें की आज पळोव येता की कितले हाजी लक्षकटल्यान जन आसा ती कोण ते भगवद्गीता भागवतम वाजिता ती थाउजंड्स ऑफ सेंटर्स 70 बुक्स बरयन तांणी आनी पुरापशी होड म्हळ्यार तांणी अमेरिका वतान खाली हें भागवतमाचें ಸ್ವಲ್ಪ ಪ್ರಿಂಟ್ कोरून त्या मात्र आशिल्लें तांगेलें कसले दुड्ड नाशिल्लें भागवतम मात तांगेले ते प्रार्थनान सांगीत की हें भागवतमाचें वयर विश्वासच म्हाका म्हूण हें भागवतम वाजिल्यार हें भागवतमान शक्ती आसा की सगळे संवसारांत जनाक हाजें चेंज करूं येता म्हणून तितलो विश्वास आशिल्लो प्रभुपाद स्वाम्याक भागवतमा वयर आनी कोण येता आशिल्लीं तांगेले रात पाल्ली तांणी तांगेले भागवतमा विशय सांगता आशिल्लीं ती आनी सो अशी म्हणत म्हळ्यार की हे भागवतमाचें एक ते भक्ताल चरित्र तांगेले भक्ताचे कश्ट ते आमी पळयत मात आमकां एक हो विशय आनीक एक पळयत की 2 प्रकारा भागवतम म्हूण पळयत एक बुक भागवत आनी एक पर्सन भागवत म्हूण म्हळ्यार हे ग्रंथ भागवतम जाल्यार ते भागवतम तांणी कशी तांगे लायफ अप्लाय केला ते भक्त भागवतमान तूं पळयत आनी प्रभुपाद स्वाम्याल तशी आनी आमी केन्ना भक्ती आमी प्रॅक्टीस करता ती हें कशें कितले म्हणटात पळय सिन्सियरली प्रॅक्टीस केल्यार कश्ट येता कश्ट ना कसलेपणी जाता आसतलें जाल्यारीची आमी केन्ना फर्मली राबता ती तेन्ना आमकां कळटा की कितले कसले कश्ट आसल्यार आमी हें भागवतमांतूं आमी मुखारसून पळोवं येता म्हणून एक प्रकारार पळोवं येतात खंयचें एक पिक्चर आसा म्हूण पळोवं येता एडवेंचर पिक्चर एकदम एक्शन पिक्चर आनी पिक्चर सूर 2 घंटा पिक्चर म्हणले की ती आनी सुरे 5 मिनिटां तूं हिरो मरता तुमी हें कसं पिक्चर बाबा हिरोन म्हळ्यार ते लास्टार फायट करता न्हू मात भागवतमांत आमी पळोवं येता की परीक्षित महाराजाक मृत्यू श्राप मेळ्ळा भागवतम सूर जातानाची करेक्ट हें कसं एक प्रकार एडवेंचर जाल्यार आमी पळोवं येता की हे 7 दिवसां तूं भागवतमांत तूं मृत्यू श्राप मेळ्ळा आसच्या पुरो आनी त्यात लास्टार कळटा की ते तक्षका येवन केन्ना परीक्षित महाराजाक ते मृत्यू समय येता तेन्ना परीक्षित महाराजाक देव कृष्ण प्राप्त जाला ताका मृत्यू केन्ना जाल्ली म्हणूनय कळना म्हूण ते आमी भागवतमांत पळयत सो हें अल्टिमेटली सक्सेस आमगे लायफाचें अशें आसा की म्हणटात पळय हें जगत्यांत कशीपुणी चड उणें परीक्षित महाराज राय आशिल्लो जाल्यार परीक्षित महाराज दाखयता की रियल सक्सेस म्हळ्यार स्पिरिच्युअल सक्सेस म्हणून आध्यात्मीक लेवलार आमी केन्ना यशस्वी जाता ती तो एक व्हड विशय म्हणून आमी हें परीक्षित महाराजान आमकां दाखोवन दिलेलें आसा प्रल्हाद महाराजालें रक्षण जाल्लें आसचें पुरो गजेंद्राक रक्षण केल्लें आसचें पुरो गोपी जनाक देवाल दर्शन जाल्लें सो ह्या जगत्यांत तूं एक पर्यंत सक्सेसफूल जावचें पुरो कसलें की अशी पळोवं येता की परीक्षित महाराजाल मृत्यू जाली म्हूण म्हळ्यार कसलेपणी जावन ताणें मृत्यू दोखून भायर येवका म्हूण तशी न्हय म्हळ्यार खंयचे प्रकारार हें संवसारा लेवलार मृत्यू जावं मृत्यू जायना अशी आसा पुरो नमुने दृश्टांत पळयता आमी भागवतमांत परीक्षित महाराजाल मृत्यू जाता भागवतम आयकतरी प्रल्हाद महाराजाल रक्षण जाता गजेंद्राल रक्षण जाता मात हें भागवतमाचें रियल शक्ती म्हळ्यार खंयच्या प्रकाराचे कसले कश्ट आसल्यार तांतूं देखून आमी भायर पळयता हो एक विश्वासू आमकां भागवतम दिता सो भागवतमांतूची कंक्लुजन येता तांतूची तद रसामृत तृप्तस्य नान्यत्र स्याद रतीन क्वचित म्हूण म्हळ्यार
हे भागवतमाचे अमृत रसामृत तृप्तस्य हें आमकां हाचेर एक आकर्शण जाल्यार हो विंगर खंयच्या विशयी आमकां इतलें आकर्शण करचना लायफान तूं म्हूण भागवतमा विशीं आमकां आकर्शण जाल्यार कसलें की भागवतम आमगेलें उलयता भागवतम वाचिताना की कृष्णाल प्रीती म्हळ्यार कशें न्हय कृष्णाल भक्ती म्हळ्यार कशें न्हय आनी ताजेर आमगेल्या जिवनांत एक प्रकार इतलो प्रभाव येतलो भागवतमाचो की बाकी पुरा विशय आमकां तितलो व्हड दिसचना म्हळ्यार ही भागवतमा प्रती आकर्शण जाल्यार सो हें एक शुकदेव मुनीन त्या व्हड एक गिफ्ट दिलें परीक्षित महाराजाक त्या परंपरेचे आनी हेंची गिफ्ट आमकां प्रभुपाद स्वामी विंगड विंगड वैष्णव गुरू आमकां दिता आसा ती आनी प्रभुपाद स्वाम्यानी हें भागवतमा विशीं व्हड एक गिफ्ट दिलेलें आसा हें मॉडर्न वर्ल्डाक हें ट्रान्सलेशन करून तांगेले ताचे अनुवाद दिवन आनी आमी पळयत कशें एक अंतात पळय खंयच्याय कश्टा देखून भायर पडून कशी भक्तीन मुखारसून येवं म्हूण आमी पळयत की कसं एक स्पेशल विषय भागवतमाचो तो ते कशी आमी ते प्राप्त करूं येता पूण त्या भागवतमान तूं कळ्ळें येता की हें कितलो व्हड एक गिफ्ट आमकां देवान आमकां लायफांत दिलेलें सो हांगा राबयता एक ब्रीफ रिफॅप करता आयचे पॉयंट्साचे सो आमी फर्स्ट स्टार्ट केलेलें आयच्या पॉयंटान तूं आमी पळयलेलें की भागवतम म्हळ्यार कशी तें जनरेशन्स टू जनरेशन्स हें स्टोरी आमी आयकता आसा ती म्हूण आमी पळयलें की कशी वेदव्यास मुनी कशी देवाकशी इतलो पुरा ग्रंथ बरोवन तांकां संतोष नाशिल्लो ते नारद मुनी तांणी सांगताना असलें की तांणी भागवत धर्म प्रिया परमहंसानाम तांणी तें सांगिल्लें हें एक विशय बरयल्यार आमकां खंडितची देवा अच्युत प्रिय म्हूण वेदव्यास देवान मागीर तें एक परिस्थितीन तांणी हें भागवतमाचें रचन केलेली म्हूण आमी पळयलें की कशी भक्ती सिद्धांत सरस्वती स्वाम्यान सांगलें की विंगड खंयचेय ग्रंथ नातल्यार अडना हें भागवत एक ग्रंथ आसल्यार आमगेले वैष्णव धर्मान तूं मुखारसून वच येता म्हूण आनी त्यांची प्रभुपाद स्वाम्यान म्हणल्यार पळय पुरा इस्कॉन टेंपल आतां कंपल्सरी केलां की एवरी डे सकाळी भागवतम 1 घंटो वाजूकाची आयकुकाची म्हूण श्रवण कीर्तन सो तें आमी पळयलें मागीर सेकंड पॉयंट आमी पळयलें कशी 3 प्रकाराची भागवतमांत आमी हो विशय पळयता देवाले कृष्णा लीला आनी विंगड विंगड कृष्णाल अवतारू आमी ह्या विशय पळयता देवाल व्हड व्हड विशेश जावन भक्त तांणी कशी कृष्णाल शरण आयलीं ती तें आमी पळयता आनी ह्या संवसाराच पुरा विशय सृश्टी कशी जाली आनी ह्या पुरा विशय आमकां दिसता खंयच्यो विशय आमगे लायफान ना की आमी देवाल ओट कनेक्ट करूं जायना तें आमकां भागवत शिकयता की आमगे लायफान तूं कसलेंय जावं त्या सिच्युएशनाक आमी देवाल ओट कशें कनेक्ट करूं येता तें आमी पळयता म्हूण आमी हें भागवतमांत कळटा मागीर भागवतमाची व्हड मेसेज म्हळ्यार आमगेले एक जिवनांत उत्साह येता एक खंयचेय एक निराशा म्हळ्यार एक आश येता आनी कसं एक प्रकारान कितलेय व्हड कश्ट आसल्यार म्हणटात पळय देवाल खंयचेय कश्ट देवाल मुखार कसले कश्ट न्हय म्हणून आनी भागवतमान तो आमी देवाल एक व्हडपण कळटा खंयच्यान आमकां देव कळटा की देव कितलो व्हड म्हूण आनी ती भावना आयली दिसता आमी देवाले चरण कमला धरून देवाक शरण वचची आमगेल्या मनांत भावन येता आनी भागवतमान देवाल मधुरता वय कळटा आनी त्या मधुरता कळली दिसता ते कृष्णा लिला ते आमकां देवाल विशय भारी एक प्रिती उत्पन्न जाता निर्मल जावन हें एक भागवतमान तूं आमी पळयता म्हूण हें भागवतमाचें एक प्रकार जिनियस म्हूण सांगयत आमी की कशी आमी एक भागवतमाचें बूक वाचून तें मना व्हरून जाता तें आमगेली एक दृश्टी येतली की कशी खंयचे परिस्थितीन तो आमी भक्तीन तूं मुखारसून वच येता म्हूण आमी तें मागीर तें एक हॉस्पिटलाचें एग्जाम्पल पळयलें की हॉस्पिटलाक गेल्यार 2 प्रकारा ट्रिटमेंट घेवका पेन किलर घेवका आनी नॉर्मल ट्रिटमेंट घेवका ते गुण जेवचे खातीर ह्या संवसाराचे मस्सकड विशय आमकां दुडू प्रोफेशनल सक्सेस हें पुरा पेन किलरां म्हणके पेन किलर घेवन आमगेले भवरोग दूर जायना भवरोगा खातीर ते ट्रिटमेंट सुरू करता आनी त्या भवरोगा ट्रिटमेंट आमकां भागवतम आयकुचें नियमीत रुपारी त्या भवरोगा ट्रिटमेंट म्हूण हें मना व्हरचें की पेन किलरान आमगेले गुण जातले ते रॉंग संवसारांत मस्सकड विशयांत आमकां म्हणटात पळय सुख प्राप्त जावचें पडो दुड्ड आयलें हें आयलें नांव पावलीं ती व्हड घर जालें जाल्यार हाजेनाची हें पेन किलरां म्हणकेची हाजेन आमगेलो रोग समजतलो ना हें पुरा प्राप्त जाता आमी पळयलें आमगेले किना 10 वंट्यानी हांव पुरा चड विशय पाश्चात्य देशांत आसा जाल्यार तांकां सूख आसवा ना खंडित ना ताका हें म्हणटात पळय हें भवरोगा ट्रिटमेंटा खातीरच ही भागवतम म्हूण आमी पळयता म्हूण सांगिल्लें आसा आनी एक हांव पॉयंट पळयलें की आमकां एक पंत आमी सुखार आसचें पुरो जाल्यार विंगड जेन आनीकय सुखार आसा पळयल्यार आमकां दुख जाता हें पंतात पळय हें संवसाराचें वातावरण अशें जालें आतां एडवर्टिजमेंट हें पळयलें दिसता
ते पळयल सुद्दां आमकां दिसता हांनी पुरो इतले कुशेर आसा ती हांव इतले कुशेर ना म्हणून कसं कसं पुरो गंमत करतात सो त्या प्रकारार एक हें जाल्लें आसा ट्रीट जाल्यार ही भागवतम ते आमकां करेक्ट करता आमकां दाखयता की रियल भवरोग कसं म्हणटा तें भागवतमान तूं सांगिल्लें आसा भव औषाद श्रोत्र मनाभिरामम हें भक्तीचें मेडिसीन हें ट्रीटमेंट घेवका आमी म्हणून आनी 3 प्रकाराचे कश्ट आमी डिस्कस केले एक आमी चुकून पडटा ती एक पंत आमकां विंगडजनाल निमित्त कसं कश्ट जावचे पुरो आनी तिनी जशी जावचे पुरो आमी कसं एक चांग करूं वता त्या उपरट पडटा आनी ताजेन आमकां कश्ट येता सो असल प्रकाराची पुरा परिस्थिती आमी भागवतमाच्या चरित्रांत पळयतात परीक्षित महाराजान एक सांज चूक केलो व्हड कसं जालें ताचे निमित्त गजेंद्राल पळयलें की विंगड प्रकाराची केन्ना म्हणके एक चांग रुपार तो न्हंयेन तूं स्नान करूं गेलोलो खंयकी दोकून सिसोडीन येवन पाय धरलो तागेलो तो असल पुरो वस्तू आमगे लोटूय जाता खंयकी दोकून कोणकी येवन बाद दिवचे सूर करता जाल्यारीची ते म्हणटात पळय गजेंद्राल कसं साक्षात्कार आशिल्लो ताका जिवनांतू हें पुरो जन येता ती विंगड बाद दिता ती हें बाद आशिल्लो वय प्रॉब्लेम वय जाल्यार व्हड प्रॉब्लेम ताका मना वता की म्हगेलें अज्ञान आसा पळय त्या प्रॉब्लेम म्हणून लायफान तूं सिसोडी म्हणके जन येवन पाय गट्टी दोन चपतल जनय मेळचे पुरो आमकां लायफान तूं जाल्यार त्या प्रॉब्लेम वय तांतूं दोकून भायर पडका जाल्यार व्हड प्रॉब्लेम तांतूं दोकून भायर पडटरी सूख आसतलें ना त्या व्हड प्रॉब्लेम कसं की अज्ञान आमगेलो मेन प्रॉब्लेम म्हूण त्या भागवतमान तूं आमकां कळटा म्हूण आनी कसं की एक चांग करूं वतना एक कश्ट येता ते आमी गोपी स्त्री आनी परीक्षित आमगेल प्रल्हाद महाराज जालें तो कसं एक चांग रुपार सांज चेडू भक्ती करूं वता खंयकी दोकून बापूस येवन ताका धोर न्हू मारूं प्रयत्न करता कसं एक चांग करूं वतना एक कश्ट येता सो आमी विंगड विंगड परिस्थिती त्या भक्ताल चरित्रांत पळयता ते कशें जाता आसा म्हूण आनी ताजेन आमकां एक प्रकार म्हणटात पळय ते आमकां ते एक प्रेरणा मेळटा की कसले एक परिस्थिती आसल्यार खंयचे परिस्थितीन तूं देवा हे परिस्थितीन हांव तुगेलें सेव कशी करचें तुगेलें उडगास कशी करचें तें तूं म्हाका दाखोवन दी आनी म्हाका अज्ञाना दुखून भायर पडय म्हणून तें एक भावन पळय ते भक्ताल चरित्रां पळयता आसल्यार आमगेल मनांतूय तशी भावन येतली ओवर अ पिरियड म्हूण पळयत आनी देवान एक म्हणटा पडटा अप एंड डावन जाता म्हणटात पळय ते देवान ते परिस्थिती आमगेल जिवनांत ताजी खातीर निर्माण करचें की आमगेल भक्ती आनीक सुदृढ जावन आमी आनिके तांतू मुखारसून वचेत त्या प्रकारे आनी आमी लास्ट एक हें पॉयंट पळयलेलें की कशी प्रभुपाद स्वाम्यान इतलें व्हड तें कश्ट पावन सॅक्रिफायस दिवन म्हणटात पळय इतले कश्ट पावन त्या एजार वचून ह्या भागवत धर्म ह्या पुरा कडेन सगळें संवसाराक पुरा जना पावका तांगेले गुरू आदेशा लेखारी पूण तांणी ते कसन ते कश्ट पावन ते 70 इयर्स हें भागवत घेवन ते अमेरिका गेलेलीं आनी तांगेले ते एक प्रयत्नान ते सगळें एक संवसारांत आजी भागवतम वाजूचें कितलीं लक्षकटल्यान करोडकटल्यान भागवतम सेट पुरा कडेन आतां सगळ्या वर्ल्डाच खंयच्याय लायब्ररी नात खंय प्रभुपाद स्वाम्याल भागवतम सेट ना तशी त्या प्रकारार तांणी सिंगल हँडेडली तांणी स्प्रेड केलेलें आसा जाल्यार त्या देवान म्हणटात पण कश्ट दिवचे म्हळ्यार त्या भक्ताल कीर्ती आनीक वाडोवन येवका म्हणून सो प्रल्हादाक इतलें पुरा कश्ट आयलें कोणी देवी देवता कोणी तागेलें रक्षण करनी नरसिंह देव आयलो जाल्यार त्या परिस्थितीन तूं प्रल्हाद महाराजाल कीर्ती आनीक वाडून आयली तशींच ह्या प्रभुपाद स्वाम्याक तसले पुरा कश्ट दिलना खंडित देवान ताका कसले कश्ट दिलना की तांगेली ती कीर्ती आनीक वाडून येवन त्या भागवत आनीक स्प्रेड जावपा म्हणून सो असल एक व्हड भागवता विशय आमी आतां मुखारसून ह्या प्लॅटफॉर्मार केन्नाय आमकां आयकुचे एक अवसर मेळटलें थोडे वाजिता आसल्यार आयकता आसल्यार नियमीत रुपार खंडित आमकां हाची रुच आनीक वाडून येता सो हांगा राबयता 9:29 जालेलें आसा कसं उलयलें तूं खंय चुकून कोण आसल्यार तुमी पुराजनांना क्षमापण करता कृतज्ञ आसा पुराजन श्रोतागणाक हें किंचित रुपार सेवा करता भाग घेतली तुमी हरे कृष्ण हरे कृष्ण प्रभूजी भारी छंद करून ते भागवतम ते महिमामृत तुम्ही सांगले भागवतमान तू कशी आमकां कष्ट